दीस शुक्रार एप्रिलाची 3 तारीख 2026. सोम्याच्या कष्टा मरणाचो शुक्रार निमाणो शुक्रार. पयलें वाचप इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 52 वळ 13 तावन अध्याय 53 वळ 12 पर्यंत. पळया, म्हजो सेवक सुफळ जातलो. तो वर्तो जातलो आनी अत्युन्नतेक पावतलो. जशें जायतो लोक ताका पळोवन थटक्क जालो, तो इतलो विद्रूप जाल्लो की ताका मनशाचें रूपच नातलें. तशें जायत्या राष्ट्रांक तो विस्मीत करतलो आनी राय ताचे मुखार तोंड धांपून रावतले, कित्याक केदींच सांगूंक ना तें तांकां पळोवंक मेळटलें आनी केदींच आयकूंक ना तें तांकां कळीत जातलें. आमी आयकलां तें कोण सतमा दीत? सर्वेस्पराचो बावळो कोणाक उगडापो जाला? ताच्या दोळ्या मुखार तो एका तरण्या झाडा भाशेन वाडलो, सुके करडे भुंयतल्या पाळा सारको. आमी ताचेर नदर घालीशी करूंक ताका सुरूपाय नातली, आकर्शण नातलें. आमचीं काळजां ताचेशी ओडूंक ताका कसलीच सोबाय नातली. कोणेंच ताची पर्वा करूंक ना. मनशांनी ताका पयस केलो. दुखी सो मनीस तो, कश्ट सोसून अनुभव आसलो. जांचे मुखार आमी आमचें तोंड लिपयता तांचे मदलो तो एकलो. मनशांनी ताची बेपारवा केली आनी आमी ताका लेखलो ना. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. ख्यास्त भोगून आसलो, देवाक मार दिवन सतायलोलो म्हणून आमी ताचे विशीं चिंतल्या. पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकांक लागून तो चिडालो. ताचेर पडलेले ख्यास्ते वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या घायां वरवीं आमी बरीं जाल्या. आमी सगळीं शेळयां भाशेन शिमटोन गेल्ल्या. हर एकल्यान आपापली वाट धरली. पूण आमाचो मेस्तांच्या अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घाल्लो. ताका निष्ठुरायेन चलयलो, तरी तो खालतो जालो. ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. मारूंक व्हरतात तसले शेळये परी, लोवत आसतल्या मुखार ओगोस रावतल्या बोकऱ्या परी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. ताचेर जबरदस्ती केली, फर्माण मारलें आनी ताका धरून व्हेलो. पूण ताची गत कोणाक पडून गेली? जियेतल्यांच्या देशांतलो ताका हुमटून काडलो आनी ताच्या लोकाच्या गुन्यांवाक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली. ताणें कांयच वायट करूं ना आनी ताच्या तोंडांतलें फटकिरें उतर केदींच भायर सरूंक ना. तरी नसत्या मनशां सवें ताका एक फण दिलो. क्रेस्त सवें ताका एक समाधी दिली. कश्टां दगदांनी ताका चिरूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकाचें फारीकपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपले संततेक पळोवंक ताका फावो जातलें आनी लांब आवक ताका मेळटलें. ताचे उद्देशीं सर्वेस्पराची खुशी सफळ जातली. हे वळवळे सोंसल्या उपरांत तो उजवाड देखतलो. आपले जाणवाये वरवीं तो संतुश्ट जातलो. नितीवंत म्हजो सेवक जायत्यांक नितीवंत करतलो. तांच्या अपराधांचो भार तो आपणाचेर घेतलो. देखून वत्त्या मनशां मदें हांव ताका ताचो भाग दितलो आनी पदवेदारां मदें तो लूट मांडटलो, कित्याक ताणें आपणाकच मरणाचे अधीन केलो आनी अपराध्यां मदलो एकलो कसो ताका लेखलो. जायत्यांच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्यां पासत ताणें विनंती केली. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 31 2 6 12 तावन 13 15 तावन 16
17 आणि 25. श्लोक. बापा, तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. सर्वेस्परा, हांव तुजो आसरो घेता. म्हाका केदींच लजेक घाली नाका. तूं नितीवन देखून म्हाका सांबाळून धर. तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हाका सुटका दी. सर्वेस्परा, म्हज्या विश्वासी देवा. श्लोक. बापा, तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हज्या दुस्मनाच्या इजा उपद्रांक लागून म्हजे शेजारी म्हाका खिणटात. म्हज्या वळखींच्यांक म्हजी भिरांत दिसता. वाटेर म्हजी सावळी देखिल्ली पर्यान कूस मान चलतात. मेल्ल्यांत दाखल जाल्ले बरी म्हजो उगडास कोणूच काडिना. फुडकन मोडके परवीं म्हाका कोनशाक उडयला. श्लोक. बापा, तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुजेर पातयेवन आसा. तुमचो म्हजो देव अशें म्हणटा. तुज्याच हातांत आसा म्हजें जिवीत. म्हजी पाट धर येतल्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. श्लोक. बापा, तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या सेवकाचेर पडोवन दी. तुज्या कळनातल्या मोगा पासत म्हाका बचाव कर. सर्वेस्पराचेर बरवस्तल्यानो धैर्य घेया आनी दृढ रावा. श्लोक. बापा, तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपून दिता. दुसरें वाचप. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 4 ओळ 14 ते 16 आनी अध्याय 5 ओळ 7 ते 9 पर्यंत. भावा भयणीनो, तर आमी उसरतांव तो भावार्थ थीर सांबाळ्ळ्या. कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक. सर्गार गेला तो जेजू, देवाचो पूत. आनी तो कांय आमचे अस्कतकाये विशीं कणवळाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्ही. आमचे बरेंच सर्व संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगलो तसलो, तरी ताणें पातक केलें ना. तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आधार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाचे कृपे शियासणाक लागीं सरया. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटावंक सकतले लागीं बोब घालन आनी दुकां गळोवन प्रार्थना आनी विनवती करूंक लागलो. ताच्या मणकुल्या खळतपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सुसुल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्ण कायाच्या शिखराक ताका उबारतस ताचें उतर पाळटलें असो मेस्तांक सस्नाच्या तारणाचें कारण तो जालो. देवाचें उतर हें. देवाचें वडपकार. उद्गार. क्रिस्त आमचे पासून मरण पर्यंत खुर्साच्या मरणा पर्यंत खालतो जालो. देखूनच देवान ताका अति उंच उबारला आनी सर्व नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलां. शुभ वार्ता. सांजोवा प्रमाणे सोम्याच्या कश्टा मरणाची शुभ वार्ता. अध्याय 18 ओळ 1 तावन अध्याय 19 ओळ 42 पर्यंत. इतले सांगून जातस जेजू आपल्या आशिसा सोवें भायर सरलो आनी केद्रोन वळा पलतडी वचून थंयच आसलेल्या एका मोळ्यांत भितर सरलो. जेजू आनी ताचे शिस तवळ तवळ थंय मेळटाले जाल्ल्यान ताका घातान पराधीन केल्लो तो जुदास ती सुवात जाणा आसलो. देखून जुदास शिपायांची एक तुकडी आनी प्रधान याजकांनी आनी फारिजेवांनी दिल्ल्या राखवाल्यांक घेवन दिवे सुडी आनी हातेरां सोवें थंयसर आयलो. आपणाक कितें सक्कट घडोवंक आसा म्हणून जेजू जाणा आसलो. देखून तो फुडें सर तुमी कोणाक सोदतात म्हूण विचारी लागलो.
नजारेच्या जेजूक म्हणून तांणी जाप दिली. हांवच तो म्हणून जेजून तांकां सांगले. घातान पराधीन केल्लो तो जुदास तांचे सांगाता सुबो आसलो. जेजून हांवच तो म्हूण सांगलेंच ते पाटी सरले आनी धरणी कापटले. परत जेजून तांकां सवाल केले, कोणाक सोदतात तुमी? ते म्हणाले, नजरेच्या जेजूक. जेजून जाप दिली, हांवच तो म्हूण तुमकां सांगले. म्हाका तुमी सोदतात जाल्यार हांकां तुमी वसूंक सोडा. तुवें म्हाका दिल्ल्या पैकी कोणाकच हांवें होगडायलो ना. ही ताची उतरां जारी जावच्याक ताणें अशें म्हळें. तितल्यार सिमोन पेद्रून आपणा लागीं आसली तलवार भायर काडली आनी श्रेश्ठ याजकाच्या साकराचेर मारली आनी ताचो उजवो कान कापलो. त्या साकराचें नांव माल्क. तवळ जेजून पेद्रूक सांगलें, तुजी तलवार पोत्यान घाल. म्हज्या बापान म्हाका दिल्ली काल्स हांवें पियेना येगी. तवळ सैनिकांनी, सेनाधिपतीन आनी जुदेवांनी धाडलेल्या राखवाल्यांनी जेजूक धरलो आनी बांदलो. पयलें ताका अन्नासाचो शिंवेलो. अन्नास त्या वर्सा श्रेश्ठ याजक जावन आसलेला कायफासाचो मांव. सगळे परचे बसत एकल्या मनशान मरचें बरें म्हणून जुदेवांक सूचन दिल्लें कायफासानच. सिमोन पेद्रू आनी एकलो शिस जेजू फाटल्यान गेले. हो शिस श्रेश्ठ याजकाचे वळखीचो देखून जेजू सांगाता ते श्रेश्ठ याजकाच्या आंगणांत भितर सरलो. पूण पेद्रू भायल्यान दारवाटासर शिरावलो. श्रेश्ठ याजकाचो वळखीचो तो आनी एकलो शिस भायर आयलो आनी दार राखवाली लागीं उलोवन पेद्रूक भितर व्हरून गेलो. तवळ दार राखवालन पेद्रूक म्हणाली, तुवें ताच्या शिसा मदलो एकलो न्ही? पेद्रून जाप दिली, हांव न्ही. हिंव कातालें देखून साकर आनी नौकर इंगल्याचें आकटें पेटोवन ताच्या भोंवतणी उबे रावून धग घेताले. पेद्रूय तांचे सांगाता उबो रावून धग घेतालो. श्रेश्ठ याजकान जेजूच्या शिसा विशांत आनी ताच्या शिकवणे विशांत विचार केल्लो. जेजून ताका जाप दिली, सक्टांनी आयका सारकें हांव उक्त्यान उलयलां. सोमेस्त जुदेव सांगाता मेळटात त्या सिनेगोगांनी आनी देव मंदिरांत हांव सदांच शिकयलां. गुप्ती हांव कसलेंच उलोवंक ना. तशें आसता म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? हांव कितें उलयलां तें आयकल्ले लागीं विचार. हांवें कितें सांगलां ते जाणात. ताणें इतलें म्हणलेंच लागसार उबो आसलेल्या नौकरा पैकी एकल्यान जेजूक एक थापड मारून म्हळें, श्रेश्ठ याजकाक अशी जाप दिताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव चुकून उलयलो जाल्यार सूख दाखोवन दी. पूण सारकें उलयलो जाल्यार म्हाका कित्याक मारताय? तितल्यार अन्नासान ताका बांदून आसलेलो तसोच श्रेश्ठ याजका कायफासासर धाडलो. हेणे पेद्रू आनी थंयच रावून धग घेतालो. थंय आसलेल्यांनी ताका म्हळें, तुवें ताच्या शिसा मदलो एकलो न्ही? ताणें नाकारून म्हळें, हांव न्ही. श्रेश्ठ याजकाच्या नौकरा भितरलो एकलो पेद्रूक कान कातरलेलो सैरो ताचे लागीं म्हणालो, तुकाय ताचे सांगाता मोळ्यांत हांवें पळयल्लो न्ही? पेद्रून परत्यान नाकारले. ते घडये कोंब्यान साद घालो. उपरांत जेजूक ते कायफासाच्या घरांत आवन राज्याधिपतीच्या निवासाक व्हरून गेले. तवळ फांतें जाल्लें. भश्ट जावन पास्काचें जेवण जेवंक हरकत जायत म्हणून चिंतून रावळेरांत ते भितर सरले नात. देखून पिलातानच भायर येवन विचारलें, ह्या मनशाचेर तुमी कितें फिर्याद हाडल्या? तांणी जाप दिली, तो अपराधी न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजे अधीन करते ना. पिलात तांकां म्हणालो, तर ताका व्हरा आनी तुमच्या कायद्या प्रमाणे तुमीच ताची नीत करा.
तवळ जुदेव ताका म्हणाले, कोणाकच मरणाची शिक्षा दिवंक आमकां अधिकार ना. आपूण खंयच्या जिन्साचे मरण मरतलो म्हणून जेजून सांगिल्लें तें पूर्ण जावचे खातीर अशें घडलें. तवळ पिलात रावळेराक फाटीं गेलो आनी जेजूक आपोवन, तूं जुदेवांचो राय म्हणून विचारी लागलो. जेजून जाप दिली, तुजेच तकी तूं हें विचारताय वा हेरांनी म्हजे विशयान तुका सांगलां? पिलातान म्हळें, हांव कितें जुदेव? तुजेच परजेन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे अधीन केला, तर कितें केलाय तुवें? जेजून जाप दिली, म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्ही. म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवांच्या हातांत हांव पडनाशें म्हजे पाटलावदार जुस्ते आसले. पूण म्हजें राज हांगाचें न्ही. तशें जाल्यार तूं एक राय? विचारलें पिलातान. जेजून जाप दिली, हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें. सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. ह्या पासत हांव जल्मलो, ह्या पासत हांव संवसाराक आयलां. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकता. ताका पिलातान विचारलें, सत म्हळ्यार कितें? इतलें सांगतस पिलात भायर येवन जुदेवा लागीं म्हणालो, म्हाका ताचे तें कसलोच अपराध मेळना. पूण पास्काचे परबे वेळार एकल्याक हांवें सुटका दिवची एक दस्तूर आसा न्ही. तर जुदेवांच्या रायाक हांवें सुटका दिल्यार जायत गी. हाका न्ही, बाराब्बासाक सोड म्हणून तांणी बोब मारली. बाराब्बास एक लुटकार आसलो. उपरांत पिलातान जेजूक व्हरूंक आनी ताका जरबादांनी मारूंक लायलो. शिपायांनी कांट्याचो मुकुट विणून ताच्या मस्तकार घालो आनी जांबळी रंगाचो एक दगलो ताका न्हेसयलो. उपरांत तवळ तवळ ताचे सरशी येवन, नामान जुदेवांच्या राया म्हणून ताका ती थापडां मारतले. पिलात परत्यान भायर येवन जुदेवांक म्हणालो, पळया, ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळना. तुमकां कळीत जावच्याक हांव ताका भायर तुमचे मुखार हाडटां. तवळ जेजू कांट्याचो मुकुट घाल्लो आनी जांबळी वस्त्राचो दगलो न्हेसयल्लो भायर आयलो. पळया ह्या मनशाक, म्हणालो पिलात. प्रधान याजकांनी आनी राखवाल्यांनी ताका पळयतस, खुरसाय ताका, खुरसाय ताका म्हणून बोब मारली. पिलातान तांकां म्हळें, तुमीच ताका व्हरा आनी खुरसार मारा. म्हाका ताचे तें कसलोच अपराध मेळना. जुदेवांनी ताका जाप दिली, आमकां एक कायदो आसा. त्या कायद्या प्रमाणे ताका मरण फावो, कित्याक तो आपूण देवाचो पूत म्हणटा. इतलें आयकून पिलात आनीकी चड भियेलो. परत्यान रावळेला भितर वचून, तूं खंय तावन आयलाय म्हणून जेजू लागीं ताणें विचारलें. पूण जेजून ताका जाप दिली ना. म्हजे लागीं तूं उलयनाय गी. तुका सोडूंकी म्हाका पदवी आसा, तुका खुरसावंकी म्हाका पदवी आसा, हें तूं नेणाय गी म्हणालो पिलात ताका. जेजून जाप दिवन म्हळें, वयर तावन तुका ती पदवी नातली जाल्यार म्हजे वयर तुका कसलीच पदवी आसती ना. देखून जाणें म्हाका तुजे अधीन केला ताणें आनीकी व्हड गुन्यांव उदारला. हे घडये तावन ताका सोडचो म्हणून पिलात उपाव सोदतालो. पूण जुदेव उपराटी बोब मारीत आसले. हाका तूं सोडशी जाल्यार तूं चक्रवर्तीचो इश्ट न्ही. कोण आपुणूच राय म्हणटा तो चक्रवर्तीचो दुस्मान जाता. ही उतरां आयकतस पिलातान जेजूक भायर हाडून लिथोस्त्रोथोस म्हणजे शिळा धांपणी वा हेब्राव भाशेन गब्बाता म्हणटात ते सुवातेर ताका शिंयासणार बसयलो. पास्क परबेचो आदलो दीस तो. वेळ दनपार भर जाल्लो.
पिलातान जुदेवांक म्हळें, पळया तुमचो राय. पूण ताणी मारली बबाट. काड ताका, खुरसाय ताका. पिलातान तांकां म्हळें, तुमच्या रायाक हांवें खुरसावंक सोगी. प्रधान याजकांनी जाप दिली, चक्रवर्ती शिवाय दुसरो राय आमकां ना. इतल्यार पिलातान जेजू खुरसार मारच्याक तांचे तब्यांत दिलो. ताणें जेजूक व्हेलो. जेजू आपलो खुरीस व्हांवून कट्ट्यांची सुवात, हेब्रेव भाशेन गोलगोथा म्हणटाले ते सुवातेक वचूंक भायर सरलो. थंय तांणी जेजूक खुरसार खिळायलो. ताचे सवें हेर दोगांक, हेवशीन एकल्याक तेवशीन एकल्याक, आनी जेजूक मदगाद घालून खुरसायलो. पिलातान एक तकलें नांव बरोवन खुरसाक लायलें. तें अशें बरयल्लें, जेजू नजरेन जुदेवांचो राय. जेजूक खुरसायिल्लो ती सुवात शहराक लागीं आसली देखून हें नांव जायत्या जुदेवांनी वाचलें. हेब्रेव, ग्रेक आनी लातीन भासांनी तें बरोवन आसलें. देखून प्रधान याजक पिलाता लागीं सांगी लागलो, जुदेवांचो राय म्हूण बरय नाका, पूण हो मनीस जुदेवांचो राय म्हणटलो म्हूण बरय. पिलातान जाप दिली, हांवें बरयलां तें बरोवन जालां. शिपायांनी जेजूक खुरसार मारल्या उपरांत ताची आंग वस्त्रां काणगेली आनी ताचे 4 वांटे करून एक एकल्यान एक एक वांटो घेतलो. ताचो दगलो वयरतान सकल म्हणसर शिवण नासतना एक सारको विणलो. देखून तो घेवन ते एकामेका म्हणाले, हो आमी पिंचो नाका, पूण सोडती घालून तो कोणाक वेता म्हूण पळोवया. अशें पूर्ण जालें पवित्र पुस्तकान बरोवन आसा तें. म्हजी आंग वस्त्रां आपणा मदें तांणी वांटून घेतली. म्हज्या दगल्याक तांणी सोडती घाली. शिपायांनी तशेंच केलें. हेणें जेजूची आवय, ताचे आवयची भयण, क्लेओफासाची पतीण मोरी आनी मागदालाची मोरी ताच्या खुर्सा बगलेन उबी आसली. आपले आवयक आनी तिचे बगलेन आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजू आपले आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये, पळय, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. ते घडयेतावन त्या शिसान तिका आपणाची कर्ण घेतली. उपरांत जेजू घडोवंक आसले ते सक्कट घडले म्हणून जाणा जावन पवित्र पुस्तकान बरोवन आसलें जारी जावचे खातीर म्हणालो, म्हाका तान लागल्या. थंय शिरक्यान भरलेलें एक आयदन आसलें. तांणी एक दर्याळमें त्या शिरक्यान बुडयलें आनी एक हिसोपाचे बडयेक लावन ताच्या वंटाक धरलें. जेजून तो शिरको सक्तस म्हळें, संपदलें, आनी तकली बागोवन आपलो आत्मो ओपून दिलो. तो पास्ट परबेसो आदलो दीस. दुसरो दीस सब्बात आनी दाबाजीक परबेसो दीस. सब्बाता दिसा कुडी खुर्सार उराना जावच्याक तांचे पांय मोडूंक आनी तांची मोडी त्याच दिसा काडून व्हरूंक जुदेवांनी पिलाता लागीं मागलें. अशें शिपायांनी येवन जेजू सवें खुर्सार जोडलेल्यांचे पयलें एकल्याचे उपरांत दुसऱ्याचे पांय मोडले. पूण ते जेजू सरशीं आयले तेन्ना तो पयलेंच मोर्न पावला म्हणून पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण शिपायां मदल्या एकल्यान भाल्यान ताचें कडवळ उक्तें गेलें. तक्षण व्हांवलें रगत आनी उदक. जाणें हें देखलां ताणेंच साक्ष दिल्या, तुमी सतमंचाक. ताची साक्ष खरी आनी आपूण सत सांगता म्हणून तो जाणा. ताचे एकच एक हाड मोडचें नात म्हणून पवित्र पुस्तकान बरयलां तें पूर्ण जावचे खातीर अशें घडलें. तांणी तोपलेल्याचेर
ते दिश्ट घालतले म्हणून पवित्र पुस्तकांत आनी एक कडेनी बरोवन आसा. हाचे उपरांत आरिमतयाच्या जुजेन जेजूची कूड काण व्हरूंक पिलाता लागीं रजा मागली. जुजे जेजूचो आपूण शीस म्हणून भायल्यान दाखयनातलो. पिलातान रजा दितस ताणें येवन जेजूची कूड काण व्हेली. जेजूक आदी रातीचो मेळोंक आयिल्लो निकोदेमी रक्ताबोळ आनी लोळीसर भरसून केल्ली 30 किलो तितली मिसलावणी घेवन आयलो. ताणें जेजूची कूड काडली आनी जुदेवांचे मातयेक पावचे रिती प्रमाणे सुगंध द्रव्यांनी माखून सणाच्या वस्त्रांनी ती गुटलायली. जेजू खुर्सायिल्ले सुवातेर एक मळो आसलो. तांतू येदोळ कोणाकी दवरूंक नातलो नवोसेक फोंड आसलो. दुसऱ्या दिसा पास्काची परब जाल्ल्यान आनी फोंडी लागींच आसलो देखून जेजूक ताणें तांतूंत दवरलो. सोम्याच्या कश्टा मरणाचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. निमाण्या शुक्रारा पवित्र खुर्सा मुखार मौन रावन सोम्याच्या 7 विंचणार उतरांचो नियाळ आमी करीचे. पयलें उतर भगसाणें. सोमी ताच्या दुस्मानांक बक्षिता. सांत अगोस्तीन सांगता ताचे शिकवणे प्रमाणे खुर्सार उमकळतना ताच्या दुस्मानांक तो बक्षिता. सांत आम्ब्रोस सांगता जेजू श्रेश्ठ याजक जावन सगळ्या संवसाराक देवा बापाक अर्पिताना दयाळायेन तो सगळ्या मनशाकुळाक देवाक काणीक जावन अर्पिता. दुसरें उतर जावन आसा चडवण. उजव्या कुशीच्या सोराक जेजू सर्ग बासयता. जेरुसलेमाचो सांत सिरिल सांगता सोम्यान खुर्सार मरण पावतना तो सोर स्वर्गार पावल्लो पयलो पातकी जाता. तिसरो शब्द काणीक. आपले आवय मरियेक खुर्सार तावन मनशाकुळाक माता जावन काणीक जावन दिता. सांत एरेनेयूस सांगता मोरी नवी एव सगळ्या मनशाकुळाची सर्व विश्वासी भक्तांची माता जाता. चवथें उतर मनशाकुळा संगी एकवट. सोमी खुर्सार तावन बापाचेर मजत विसारता. सांत जेरोम सांगता जेजू खुर्सार कश्ट सोंसतना देवाची मजत मागून सगळ्या संवसाराचे कश्ट सर्गीच्या बापाक समर्पिता. पांचवें उतर जावन आसा तानेता. सांत अगोस्तीन सांगता सोमी खुर्सार शारिरीक तशेंच आत्मीक दग्ध सोंसतना देवाक तानेता. तशेंच सगळ्या मनशाकुळाचे सडवणे खातीर तानेता. तो आत्म्याचे बचावे खातीर तानेता. 6वें उतर जावन आसा संपूर्णता. सांत अथानासियस सांगता संपदलें उतर सोम्याच्या जिविताची संपूर्णता पसारता. तो देवाचे खुशेक संपूर्ण खाल जाता. अशें मनशाकुळाची सडवण संपूर्ण जाता. 7वें उतर समर्पण. बापा तुज्या हाती म्हजो आत्मो अर्पिता. सांत बाजील सांगता क्रिस्त खुशेन आपलो जीव संपूर्ण तरान सर्गीच्या बापाक ओपसिता. ताचें अर्पण आमच्या जिविताचे सडवणेची बुनयाद आनी सर्गी घरा वचोंक जेजून दाखयिल्ली सारकी वाट.